काल घोग्यांनी पावस कोसळलो। पावसाचे रौद्र रूप पळोवपाक मेळ्ळे। उटंगाराच्या पावसान लोकजिणेचेर बरोच परिणाम जालो। झाडां पडप, पालसनां कोसळप, रस्ते उदकान भरप अशो घडणुकांक लोकांक तोंड दिवचे पडले। या सगळ्या गजालीन सरकाराचे नाकर्तेपण उक्ताडार पडले। डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे घाळपण दिसून आयले। आदी पळोवया उत्तर गोंयांतलो अच्छेव। See the full colony on the road, main road, near Bondir football ground. So please avoid this road. आयतारा गोंय राज्यान पावसान बरेंच घालून घेतले आणि वयता थंय आमकां फक्त रस्त्याचेर उदक पळोवपाक मेळ्ळें। तशीच ही परिस्थिती आयज सोमारा अशीच आसा। वयता थंय रस्ते जे आसा उदकापोंदा केल्लेले आमकां पळोवपाक मेळटा। ह्या सगळ्याचो पुराय गोंयकारांक त्रास सोंसचे पडले, तशेंच पुराय बार्देशकारांकूय त्रास सोंसचे पडले। पुराय बार्देशान आयज आमकां उदक रस्त्याचेर पळोवपाक मेळटा। आयज सगळ्यां कडेन एकूच विनंती आसा की खंय उदक पडला थंयच्यान गाडी चलयतना सवकास गाडी चलोवची। आयज आमी पळयता म्हापसा 4 रस्त्याचेर ग्रीन पार्का कडेन तशेंच दर वर्सा गिरी वाठारांत उदक भरता, थंय आयज आमकां उदक पळोवपाक मेळ्ळें। 2 व्हिलर वाल्यांक 4 व्हिलर वाल्यांक येरादारी करप्यांक खूबच त्रास सोंसचे पडले। तेंच्यो गाडयो ज्यो आसा उदकान बंद पडलेल्यो आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो। तशेंच जे शॉपकार आसा आपलो धंदो करता तांकांय खूब त्रास जाले, तांच्या शॉपांनी उदक गेले। तशेंच मेन प्रॉब्लम जालो तो शेतकारांक। दर वर्सा पावसान ते आपली शेतां लायतात आणि ह्या शेतांनी तांच्या उदक गेल्लें आसा आणि तेंची शेतां जी आसा ही पिड्ड्यार जावपाच्या मार्गार आसा। आणि हो जो पावस जो आसा असोच जर 4-5 दीस कंटिन्यू पडत रावलो जाल्यार तेंची शेतां जी आसा ही पिड्ड्यार जातली। तशेंच आयज आमकां वयता थंय उदक पळोवपाक मेळटा म्हापसा खोर्ले, करासवाडा 4 रस्त्याचेर। तशेंच पुराय बार्देशान आयज उदक भरिल्लें आसा आणि सगळ्यां कडेन एकूच विनंती आसा आपल्यो गाडयो चलयतना ह्या उदकाचेर सवकास चलोवच्यो। इस्कॉलाचे समोर न्ही हे सगळे हांगा भरता एवरी इयर। आतां सुद्दां भरला न्ही ते जवळ जवळ न्ही आमचे हांगा टच करत येयल्ले ना, म्हणजे सारके हांव इतके कोंबडेचे बरोबर भरता। तशेंच ते सायडीनूच भरता गिरी म्हणजे ऑलमोस्ट येतलो जाल्यार ऑल द रोड ब्लॉक। ग्रीन पार्का कडेन तशेंच जाल्लें आसा। एवरी इयर हेच प्रॉब्लम आहा। तर हेका सोल्युशन काय समजना कितें करपाचें। गव्हर्मेंटान कितें तरी सोल्युशन मातशें करपाक जाय। हांव इकडे चिंतून लागलो मागीर केन्ना कळ्ळें तुका? ना इकडे विंडो सारके हें जावपाक लागले 2च मिनटां सारके चड आनी इतलो तो जालतो सारको। आनी हांगा येयलो कितें पयलें? हिंगा येयले सगळी झाडां पडल्यात ती पयले सगळी वे बीन सगळी बंद। फर्स्ट टायम? हय फर्स्ट टायम जालें। उदकाचे लेवल जे आसा कमी जायत आसा की वाडत आसा? तुका वाडत आसा।
ही सायड फोडलेली, दिस सायड फोडलेली आणि हे उदक हे सायडीच्यान वयपाक ड्रेनेज आहली, ही ड्रेनेज पळय, ही ड्रेनेज ही हे उदक ही सायडीन वयपाचें हांगा सगळे बंद केला, म्हणजे तेंच्यांनी माती घालून बंद केली. ते उदक वचना कारणान हे उदक हे पळय डायरेक्ट रस्त्या वयल्यान फूल रोडार उदक भरला. लक्ष घाल कितलीशे वर्सां हे अशेंच केल्लेलें आहा आणि जर लक्ष घालना तो रस्ते कितें रस्ते सगळे पिड्यार जाल्ले टोटली आणि हेजेर लक्ष कोण घालिना. गाडी कर म्हाका कसो येता पळय, गाडी कर ती गाडी कर ते गाडी कशें ब्लॉक जाला पळय, हांगा एक्सिडंट जावन लोक मरपाची पासून शक्यता आसा. हेजेर कोण लक्ष घालिना. तो आनंद जायकर हेजेर मातशें लक्ष घाल. हो पडपाचो आपला पळयलें हांव मागता बाप आनंद भायकर आनी जसो हांव दिसोजा हेजेर मातशें लक्ष घालून घेवन करून घेवच्यो बरोबर. बरें तुमकां अशें आमी दाखयलें उदीक कशें ओवर फ्लो जातालें. आतां पळोवंक शकता तुमी हांगा तेजो व्हडलो वस्तू पडलेलो आसा, तो पावस पडलेलो आसा आनी गाडयो कशें तुमकां पडपाची शक्यता तुमकां पळय कशें गेलो. हे हांगा वर्साच्या वर्सा अशें आसता आनी लोक मरपाची पासून शक्यता आसा हांगा. आनी हे पळयात उदीक कशें रस्त्यांनी रावता आनी लोकांक कसो कितलो त्रास जाता तो पळयात. लोक रेनकोट घालतात आनी वयतात, कोणाच्या हातीन छत्र्यो आसतात आनी हे कितलीशे वर्सां हे अशेंच आसलेलें. हेजेर लक्ष घालप कोण वॉर्ड मेंबर आहा तुमी लक्ष घालूंक जाय हेजेर. आनी हो रस्तो करता मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आनी बाब आमचो म्हापशेचो आमदार जसो बाब दिसोजा हेजेर लक्ष घाल. फुडें पळयत जाल्यार फुडें आमी तुमकां दाखयलेलें कशें उदीक हें जाता तें व्हरता आनी घरांनी लोकांचे वयता, गाडयो ब्लॉक जातात. ते तशेंच वॉर्ड नंबर 1 मातशें फुडें येत जाल्यार तुमचें हे पळयात तशेंच मानना जाय की म्हणजे वॉर्ड नंबर 1 आहा पळय ते सगळे व्हडक्यांनीच पडलेले आसा आनी व्हडक्यांनीच सगळे गाडयो वचून व्हरप पिड्यार जाता लोकांच्यो गाडयो. मरपाची शक्यता आसा, लोक मरतले हांगा. हेजेर मातशें लक्ष घाला. चल फुडें चल भुरगे कशे वयतात पळयात उदकांसून वाट ना फुड्यान चलून वयपाक. प्रमोदाक धाडटा, प्रमोदा कडल्यान घेवन आमचे गवंडी सर गोवा 365 खातीर उत्तर गोंयच्यान आमचे खबराकार.